इनफ इतल्यान ना ते इनफ इज इनफ आनीक सोंसून येजो. ओके, इनफ इज अ व्हेरी कॉमन फ्रेज इन इंग्लीश. कशी जेन्ना आनीक सोंसपा जायना पुरू जालें आतां तुमचें अशें जें आमी म्हणटात ताका इंग्लिशींतल्यान इनफ इनफ इज इनफ म्हणटात. ही बेजिकली लोकांची भावना. ती कितें म्हजी एकट्याची न्ही, ती म्हजी आसतली, तुजी आसतली, सगळी गोंयकाराची आसतली. गोंयकार इतलो वाजेला ह्या सगळ्यो गजाली, गोंयकाराक इतली तिडक मारला ह्या सगळ्यो गजालीची. सगळो गोंयकार घुस्मट्टालो सामको. कळ्ळें न्ही, पुरू जालें रे आतां, बंद करा रे आतां, अशे तरेचें जायना आनी हें सोंसपाक. अशे तरेचीच भाशा सगळ्याक आयकुपाक येताली आनी ती फिलींग आयकुपाक येताली. सो फक्त ती फिलींग घेतली आनी ती फिलींग त्या स्लोगना भितर ती घाली. लोकांनी ती उखलून कित्याक धरली? स्लोगन बेस्ट आसा म्हणून ती उखलून धरली ना. लोकांच्या काळजाची भावना जी आसा ती त्या स्लोगनाक आशिल्ली म्हणून लोकांनी ती उखलून धरली. कारण ती सगळी लोकांची भावना आसा, प्रत्येकाची भावना आसा. प्रत्येका म्हऱ्याक कोणा म्हऱ्याक जर गेले जाल्यार ताका ते बेजिकली तेंच दिसता. म्हणजे ताजे नंतर अशें जालें की आतां ह्यो मुवमेंट उबारपाक जाय जाल्यार त्या मुवमेंटाक कितें तरी एक फोरम आसा, त्या फोरमाक कितें तरी नांव दिवपाक जाय. जशें पयलीं गोवा बचाव अभियान आशिल्लें वा आनी कितें आशिल्लें असले तरेचें. तर तें नांव दिवपाक कितें दिवया हाजेर पसून जेन्ना चर्चा जाली त्या चर्चे वेळा पसून सगळ्यांनी सांगलें दुसऱ्यांनी नांव कित्याक? मिडियानूच थंय त्या वटच्यातल्यान इनफ इज इनफ मुवमेंट म्हणून केलें. लोकूय ताका इनफ इज इनफ मुवमेंटूच म्हणटात. आनी दुसरी नांव कित्या खातीर दिवपाक जाय? आनी त्या मुवमेंटाचेंच नांव आमी ताका लागून सगळ्या इनफ इज इनफ मुवमेंट म्हण आतां केल्ल्या. ऑर्गनायजेशनाचेंच नांव इज इनफ. ओके, पूण तो स्लोगन आहा तो फक्त इनफ इज इनफ न्ही, इनफ इज इनफ आनीक सोंसून नेजो. सर, आनी एक प्रश्न आसा. गोंयान दिसता पहिल्याच फावट आमदार जनते खातीर बसला उपोशणा खातीर. हेजेर तुमचो व्यू कितें आसा? ना, म्हाका दिसना पहिल्याच खेपे बसला आमदार उपोशणाक आनी कितें अशे तरेचें ना. हाजे पयलीं आमदार खूब फावट वेगवेगळे विरोधी पक्षाचे आनी कितें हे सगळे बसल्यात. हालींच्या तेंपार ह्यो गजाली जायनाशिल्ल्यो. हे कितें आसा, हे एसेंब्ली भितर हें जें सगळें प्रकरण चल्लां तातूंत भितर तुवें 39A जावं 17(2) जावं वा ताजे पयलींची 16 हें जावं बी जावं. ओके, हे सगळे हाडपाचें जें आसा तातूंत भितर सगळीं एसेंब्लींतले विरोधी आनीक सत्ताधारी हे सगळे आमदार एकामेकां भितर सारके ते हें करून ते मातशे बॉयकॉट केल्ल्या भशेन दाखयतात, विरोधी आहा ते. आनी हे जे आसात ते त्या वटच्यातल्यान पास करतात. बिलां ही अशीं पास जायनात की बेश्टें बील हाडलें मांडलें. ताका खूब व्हडलो प्रोसिजर आसता. पयलीं बिलांचेर जवळ जवळ रातीन 2-2, 3-3 पर्यंत डिस्कशन चलतालीं आनी ताका प्रत्येक बिलाची मूव करपाची एक स्टेज आसता. त्या प्रत्येक स्टेजीचेर डिस्कशन्स असतात. ताजे नंतर क्लॉज बाय क्लॉज प्रत्येक सेक्शन घेवन डिस्कस करप आसता. सो आतां जेन्ना 16B जालें त्या 16Bचेर तो क्लॉज मूव करपाच्या वेळार खंय डिस्कशन जालां? कांयच जालें ना. ह्यो गजालीच जायनात. सो त्यो गजाली जेन्ना जायनाशिल्ल्यो तेन्ना अशे कांय थोडे आमदार आसात जे विरेश बोरकारा सारके आसात जे ह्या रॅकेटां भितर घुसपल्ले नात. म्हणून आज तो आमदार येता आनी हांगा हंगर स्ट्रायकाक बसता. ओके, वा तो त्या गजालीचेर बोवाळ करता. बाकीचे करनात, बाकीचे मागीर येतात सपोर्ट करून दाखयतात आनी हें करतात. बट कितें आसता, तुका हंगर स्ट्रायकार जेन्ना बसता तेन्ना तुजी भावना प्रामाणीक आसची पडटा. तूं उलोवपाक कितलोय शकता, उलयता, हें करता, सगळी गजाली करता, पूण हंगर स्ट्रायकाक बसपाक तुका डिटर्मिनेशन लागता. तुका भितरल्यान तुजी भुके कडेन तूं झगडटा, फकाणें न्ही ती. तुजी भुके कडेन, तुजी ताने कडेन तूं झगडटा. बेश्टें उदक पिवन फक्त रावप ही फकाणाची कामां न्ही. ताका तशी तरेची सहनशक्ती जाय आनी ती सहनशक्ती ही प्रामाणीकपणांतल्यानच येवपाक शकता. तूं जर प्रामाणीक नासत अशें खुबशे हंगर स्ट्रायक जातात. ज्या हंगर स्ट्रायका भितर दीसभर बसतात आनी रातीन मागीर जेवतात आनी सकाळ फुडें उठून परत हंगर स्ट्रायक सुरू जालो म्हण सांगतात. तसले तरेचो हो हंगर स्ट्रायक न्ही. अशे हंगर स्ट्रायक हाजे पयलीं खूब जाल्ले आसात. आमदारांनी केल्ले आसात अशे तरेचे, बाकीच्यांनी केल्ले आसात. क्रिस्तोफर फोसेका सारक्या ट्रेड युनियन लिडरान 21 दीस उपोशण केल्लें, 21 दिसांचें. सो अशे तरेचे महात्मा गांधी तर कितली तेंप करतालो, भगत सिंगान जेला भितर केल्लें, अशी तरेची उपोशण केल्लीं आसात. सो त्या हातूंत भितर ह्या आमदाराचें उपोशण आहा तें फक्त प्रामाणीक मनीस आहा तेंच करपाक शकता आनी तो प्रामाणीकपणा विरेशाच्या ह्या हातूंतल्यान सिद्ध जाता. सर, आनी एक प्रश्न आसा. काल इतकें मोठें आंदोलन जालें, जनता खंय तरी विचार करताली की गोंयच्या CM खंय तरी कडक निर्णय घेतलो आनी आंदोलन कालूच सोंपपाचें आसलें अशें म्हणटा. हेजेर तुमी कशें पळयता? म्हाका दिसना तें आंदोलन इतलें बेगीन सोंपतलें म्हणून. जेन्ना तुगेले ह्या वटच्यातल्यान हो मोर्चा जालो आनी ते जाले त्या वटच्यातल्यान ते काँग्रेसींतल्यान BJPक गेल्ले आमदार आसा ते आमदार ते 39A कशी रद्द जावपाक शकना हाजेर भाशणां करताले सरळ. मागीर कालच राजेश फळदेसायालो बी बायट आसा. ताजे पयलीं सुभाष फळदेसायाचो बायट आसा. ताजे पयलीं आनी कोणाचो बायट आसा. विश्वजीत राणेन तर सांगलां तांगेलो पोटाचो प्रश्न आहा तो धंदो तो बाबा. ते कितें लोकांच्या हाजे खातीर न्ही तें. तांगेलो तेजे आमदारकेचो धंदो हो.
तूं बेजिकली विरेश बोरकार आनी बाकीचे लोक सद्या कितें मागता की तुगेलो धंदो बंद कर म्हणून सांगता. धंदो बंद कर म्हणटकर धंदेवालो कितें रोखडो बंद करतलो? तो प्रेशर येतकरूच बंद जातलो आनी ताका लागून ह्या लोकांचें प्रेशर वाडत वचपा जाय. जेन्ना हें वाडत वतलें तेन्ना हे धंदे बंद जातले आनी हे धंदेवाईक बी वतले आनी त्या धंदेवाईकांक लोकांक नावडून घालपा जाय फुडल्या इलेक्शना भितर. जनता काल विश्वजीत राणेच्या घरा कडेन गेलेली आपले ग्रिवियन्स घेवन, पण काहीतरी कितेंच निर्णय जावंक तेजेर. हांव तुका एक गजाल सांगू, सॉरी तूं कितें विचारतालो? दामोदर नांव म्हजें. न्ही तूं कितें विचारतालो म्हाका प्रश्न अर्दार सोडलो तुवें. काल जनता विश्वजीत राणेच्या घरा पर्यंत गेलेली आपले ग्रिवियन्स मांडपा खातीर 39A बद्दल, या विरेशाक कितें म्हटलां म्हणून तेज्या बद्दल विचारपाक, या आमच्या विश्वजीत राणेन म्हटलेले आपूण अमको अमको क्रावड हाडटा म्हणून. अशें एक काल खुबशे प्रकरण घडले थंय. हेजेर तुमचें मत कितें आसा? सी, तुका हांव पयलीं एक गजाल सांगता. काल तो विश्वजीत राणेच्या घरा कडेन थोडे गेले, आयले, थंय बोवाळ घालो आनी कितें हें सगळें जालें. ओके, बट काल सरकारान एक खूब बरी गजाल केली, कळ्ळें न्ही. ताणें लोकांच्यो बशी आडायल्यो हांगा येवपाच्यो. ओके, हें कोणी केन्ना करता? तुज्या आंगार कोणी येता तेन्ना नाका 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 म्हणून तूं आडायता, बरोबर? कित्याक तूं भिल्लो आसता. सो सरकारान काल बशी आडावन सिद्ध केलें की आपूण भिला, कळ्ळें न्ही. ताका लोक आतां आनी वाडत म्हणून भंय तयार जाला, आबूज जालां सरकार. ओके, ताका लागून हांव सरकाराचें अभिनंदन करतां. तांणी काल तें हाडायलें तें बेस्ट केलें, कित्याक तातूंतल्यान तांणी प्रूव करून दाखयलें की ते भिल्यात म्हणून. ते आतां लोकांक भिवपा लागल्यात. ओके, ताका लागून आतां फक्त कितें इतल्यान जाय तशें ना. लोक आतां चाळवले जाल्यार लोक खंय खंय वचत म्हणून सांगपा जायना. एक विश्वजीत राणेच्या घराचेर प्रश्न सुटना. ओके, तो कितें एक विश्वजीत राणेन पास केल्लें बील न्ही तें सगळ्यांनी मेळून केल्लें आसा. सगळे फक्त धंदेवाईक पागतार आसा एकामेकांक. ओके, सो बाकीच्यांकय हें आतां फेस करचें पडटलें. बाकीच्या हाजेर लोक चाळवांतल्यान तांचे घरा कडेन घडये वतले, तांचे हाजेर मोर्चा काडटले, तांच्या नांवान बोवाळ मारतले, ह्यो सगळ्यो गजाली जातल्यो आतां. सो आतां कितें आसा, आतां 2027 भितर इलेक्शन येता. त्या इलेक्शना भितर लोकांचो जर तांकां सपोर्ट मेळपाक जाय जाल्यार ही 39A सारक्यो गजाली ज्यो आसात त्यो स्क्रॅप केले शिवाय पर्याय ना. ताचे खातीर एक बेस्ट पर्याय जस्टीस फेर्दीन रिबेलोन दिला. एक कॉम्प्रिहेन्सीव बील दिला, फक्त 39A न्ही, 39A 17B आनी ताजे अंडर दिल्ली सगळीं एप्लिकेशन्स रद्द करची म्हणून सांगलां. जशी 16B अंडर कोर्टान केल्ली, 16Bची तशी तरेन ती रद्द कर म्हणून सांगलें. लँड रेव्हेन्यू कोड ताणें अमेंड कर म्हणून सांगलां. त्या शिवाय हिल कटिंगाचें जें आसा तें ताणें बंद कशें करपाचें तें सगळीं एक बिलां भितर दिल्लें आसा. खऱ्यांनीच जर सरकाराक लोकांचें आनी जनतेचें आनी गोंयचें आनी गोंयच्या फुडाराचें जर पडून गेलां जाल्यार जस्टीस रिबेलोचें तें जें बील आसा, जें युडिया लिमावांनी मूव केलां, विजय सरदेसायांनी मूव केल्लें आसा, तीं बिलां आसा, तीं बिलां थंय पास करपाची. गव्हर्मेंट बिलाक रावपाची गरज ना. प्रायवेट मेंबर्स बील हाजे पयलीं बी अशे तरेची 1-2 प्रायवेट मेंबर्स बील पास जाल्ले आसात. सो तशे तरेन जर पास केलें जाल्यारच ह्या लोकांची धडकत आसा. आनी हांव ह्या लोकांची म्हणटना एक पार्टी बद्दल उलयना. हे धंदेवाईक लोक कोण आनी कोण हो जमनीचो धंदो करतात लोकांक सगळीं खबर आसा. ओके, हिंदी पिक्चरां भितर एक फामाद गाणें आशिल्लें, ये पब्लिक है ये सब जानती है. ये पब्लिक है, गोवा की पब्लिक सब जानती है. इलेक्शन येतकर ताजो तांकां परिणाम पळोवपाक मेळटलो. जर तांकां तकली आसत, बुद्ध आसत जाल्यार हे सगळ्यो गजाली जस्टीस रिबेलोचें पास केलें जाल्यार तें साल्वार जातलें. नाजाल्यार हाजे पयलीं बी गोवा बचाव अभियानाच्या वेळार तातूंतल्यान जेन्ना आंदोलन जालें आनी इलेक्शन तेन्नाय बी लागीं आशिल्लें इन्सिडेंटली, तेन्ना गव्हर्मेंटान रिजनल प्लॅन स्क्रॅप केलो म्हणून ते परत तेरेवपाक शकले. अदरवायज इट वॉज नॉट पॉसिबल. सो फाटल्या इतिहासांतल्यान शिकून तितली तरी बुद्ध येवंक दी इतलें हांव मागतां. तो पर्यंत अशें मोर्चा कोणाच्या घराचेर आनी हाजेर चालूच उरतले म्हणजे कोता. सर, लास्ट जनतेचो प्रश्न आसा, गोवा राज्याचो CM कसो आसूंक जाय, हेजेर तुमचें मत कितें आसा? तुका हांव एकच गजाल सांगता, गोवा राज्याचो CM हो भाऊसाहेब बांदोडकरा भशेन आसपाक जाय. बस. थँक्यू सर.